Baba, ce ani tu da, ce ani cu vitrat mea, ce la fi. Amen. Am cea somia Cezu Crista, ce curca, Deva tomu, ani cu vitrat mea, ce e cu, Tum cei so vehasu. Tum cei so vehasu. Pritica, Baba, băninu, Bautisma urmi, Jesus porgotung, sogla kamka, karya, dillole asa. Torekvar basani, Jesus, amchan porgotung zata, teya novenacha disani, ami niyaltaun. Gayan salyak, pekoni diung, krista porgotuya. Voicha, tisra novenacho vishoy, ache vishi, ais usvar, ani olok gyoya. Ami, ये मिसाचे बेटे वांटो गेताना सांत फ्रांसिस सावियरा बशेन आमी गायल झाल्या आमच्या बावा बहिणीच्या गावे बांधू आणि पेकोणी देऊक आमका बापाची कृपा मागूया देव आमका पिकोयता आणि जायते पावड आमचे जीवितांत आम्ही देवाची पेकोणी ओढवूया देवितले उदारपणान आमचे सोबे आपलो वावर करता या देवाच्या भोरेपणा पासून आम्ही देवाके विसंतल वाकणी आणि जाहीते पाठ गोडे आमचे जीवितांचे चालीतल्या आम्ही दुसऱ्यांना दुखवल्या आम्ही दुसऱ्यांचे गाय पेकवचे स्वातीर आम्ही दुसऱ्यांचे गाय वाढविल्यात व त्या रुचल्या उसले आमचे चुकी ओळखून देवाला गेने कमे कलागी बक्षणी मात पाऊपंती आणि तुमका आणि आमची पातका बक्षून आमका शासनाच्या जीवितात पाहू आमेन मोखाड बाबा तू मुई पासन फाव करता है ती आत्मी कोकोत ओदी काम का लाभ चार कोत कोती तो उतरे का नहीं ये पवित्र रीति चो आमी फोड़ काट चो मुन तुझी खुशी तो रामची काट जा तुझे पवित्र आत्मियां चोड़ आनी चोड़ बोर आनी उगवे बुंद को आमचा सुमिया तुझे पुतार जेजु क्रिस्ता बुर्वी तो खरो देव तुझे सबे पवित्र आत्मे चे पड़ान चाहिए था आनी राजपुर चलोई था सासना चा सासना आमेन भगवान पावलून कोरिंकारांक बरयलेले पयले चिठी वेळेंत वाचप भावा पयनलो तुमी जेवतात वो पियेतात वो कितेंय खातात जाल्यार ते सगळे देवाक महिमा दिवचे खातीर करात जुदेवांक वो ग्रीकांक वो देवाचे पवित्र सभेक कोटी देख दिवू नाकात हांव करता तशेंच तुमी करात म्हज्या फायद्याचे कांय चिती नासतना पूण सगळ्यांचो फायदो पळोवन समेस्ताचे तारण जावचे खातीर सगळे म्हज्या
कोर्देली हांव सगळ्यांक पावूंक वावुरता. हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तसोच तुमी मसो पाटलाव करात. देवाचे उतर रे, देवाचे उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुज्या गोपांत हांव लिपोवन रावता, आकाताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. आनीक पट म्हणुया, तुज्या गोपांत हांव लिपोवन रावता, आकाताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. गुन्यांवाचे बोक्सणे जोर मेळ्ळे, पदकाचे कोत जोर धुवन काडले, मनीस कितलो भागी. सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्या मनांत जोर आटकान आटकानात, तो मनीस कितलो भागी. सबब तुज्या गोपान हांव लिपोवन रावता, आकाताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. पूण हांव तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो, म्हजे पातोक हांवें लिपोवन दवरले ना. हांवें म्हटलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हजे पातोक भुगशिले. जबाब तुज्या गोपान हांव लिपून रावता, आकाताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सर्वेस्परा सवे सतोस भोगात, बऱ्या मनशान आनंदान मुरगोटात. प्रमाणीक काळजाच्या सगळ्या मनशान हियात सतसाचे उलास सोडात. जबाब तुज्या गोपान हांव लिपून रावता, आकाताचे वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. उद्गारांत सगळीं उबी रावया. आमचे मध्ये उपसलो आनी देव आपले कोरचे मेळोवंक आयलो. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू, तुमचे सोबे आसू. मार्क परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमा. एक कडकार जेजू सरशे उपकार मागूंक आयलो आनी दिमी घालून ताणें म्हणलें, तुका खुशी आसत आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. ताचे चुरचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी तो ताका लावन म्हणलें, भय म्हाका खुशी आसा, तूं नितळ जा. आनी अशें म्हणना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनी तो नितळ जालो. जेजून ताका बेगीनच धाडलो आनी खरायेन म्हणलें, पळय कोणाकूच हें सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय. आनी तूं नितळ जालाय म्हूण तांकां गोवायकेची खुणां दिवचे खातीर मोयजेसान फरमायलोलें दान भेटय. तो गेलो पूण ही खबर अशे भशेन परगटूंक आनी सगळ्यांक सांगूंक लागलो की जेजूच्यान उक्ती खंयच्याच नगरांत वचूंक जायना जालें. आनी भायर एक सुर्या सुवातांचेर ताका रावचें पडलें. तरी आसतना सगळे कडेचो लोक ताचेशी येतालो. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ पोर्त महाने. बाबा भयणीनो,
आयचो विशय आमकां पिकोणी विशीं आनी देव आमच्या घायर जाल्ले सैमाक आपूण ओपो दिता हे विशीं देवाचें आजीपण आनी पिकोणी समजूंक आमकां आमंत्रण करता. 21 मायाचे 1864 वर्सा 1864 पाद्री दामिया हाची संस्कारणी जाली. तो याज्ञीक जालो आनी तो याज्ञीक जाल्या उपरांत ताका हवाईच्या एका जुंव्यार ताच्या वडिलांनी पाठयलो. आतां त्या काळार हवाई जुंव्यार कितलेच तरेचे पिडेक लागून लोक कश्ट वतालो आनी तातली एक पिडा म्हळ्यार कोडाची पिडा. आनी त्या काळांत आतां आसले आसा तितली सोंपेपणां नासली, पिडा बरी करूंक वखदांय तशी सोंपेपणी नासली. आनी हाका लागून एक गंभीर प्रस्न जालो सोंपता सरकाराक लेगून. आनी हाका लागून जी कोण असली अशाचे पिडेंत पडलेली ताका सरकार मोलोखाय ह्या जाग्यार धाडटा आनी तितूंय एक सुरी उरता. आनी ह्या जाग्यार ती आसली तेन्ना तांची सेवा करूंक आनी तितली कोणूच नासली. दोतोरूय तांकां लागीं येनासले, कित्याक ती पिडा तांकांय जाय पूण तेवूय बी भियेताले, तांकां हात देखून लावंक सोदिनासले. आनी जायते फावट बडयो घेवन तांचे गाय बांदताले आनी अशी बांदताना बडयोच तांच्या गायाक तोपून उदीक तांचो बुराक वाडटालो. तांकां वखदां मेजार दवरून वेताले, तांणी येवन ती व्हरूंक जाय आसले. आनी असले परिस्थितींत बडबड्यांनी जायते कोडकार ती मरून गेले. आनी असली तांची चुरचुऱ्यांची परिस्थिती पळोवन हो दामियाव याज्ञीक आपूण त्या जाग्यार वेता आनी थंय आपूण तांची सेवा करता. तो पयलोच थंय गेलो तेन्ना ताचें जिवीत सोंपें जालें ना, कित्याक तो कोडकाराशी वेता तेन्ना तांकां वास मारतालो, तांच्या गायांक किळे पडलेले आनी करूंक ताका वीट कशी येता. पूण तो आपूण आंग काडून पाठी सरना, ह्या वावरांत आपले काळीज घालता आनी तांची सेवा करूंक लागता. तांची कूड तो पिकोवंक लागता, ताका पिकोवणी दिता. आनीच जांची जांकां पिडाक लागलेली तांकां तांच्या घरच्यांनी पयस केल्ली, तांचे समेक आपुरबायक मोगाचें उतर दितलो कोणूच नासलो, दामियाव तांकां आपुरबायेचो जाता. तांची दुखवलेली भावना पिकोवंक तो तांचेशी बसता, तांच्या लागीं उलयता, आपुरबायेन तांचे सभे वेळ सारता. आमचो आत्मोय बी खूब खूब दुखोवन खाला पडलेलो, देवाचें उतर परगटून तांकां संस्कार दिवन तो देवाचें आजीरपण तांचे सभे उक्तें करता. आनी हो दामियाव असो तांची सेवा केले उपरांत 40 णव वर्सांचे पिराये पंथरता. पूण ताचो वाव जिवो उरलोच, ताचे आपुरबाय सगळे सभे उरली आनी पवित्र सभा हे मानून घेता. आनी उटरावे उतुमराचे 2009 वर्साक पाप साहेब बेनेदीक सोडावो ताका बाकीत म्हूण पवित्र सभेक दिता. बाबा भयणीनो, एका याज्ञिकान जेजूचें बरें उतर घेवन जेजूचो मोग आपल्या काळजांत घेवन दुसऱ्यांक ताणें पिकोवणी दिली. आनी तरी देवाची पुतव्यान देवाचें बोड ताणें हाजीर केले. आयचे शुभ वर्तमानांत जेजू आपुणूच अशेंच करता हें आमी पडयलां. शुभ वर्तमानांतलो कोडकार जेजू लागीं तेंच मागता. तोय कोडान पडलेलो आनी तो जेजू लागीं आपणाक पिकोवंक मागता आनी जेजू ताकाय बी पिकोवणी दिता. जेजू ताकाय तीन तोरांची पिकोवणी दिता. पयली म्हळ्यार जेजू ताची कूड पिकयता, दुसरें म्हळ्यार जेजू ताचो आत्मो पिकयता, आनी तिसरें म्हळ्यार जेजू ताची भावना पिकयता. हे कोडकारान जेजू लागीं मागले, म्हाका बरो कर, आनी जेजून ताका बरो केलो.
हे तरेन ताची कूड जी गायड जाल्ली ताका कोड फुटलेले आनी हाका लागून लोक लेगून ताका पयस दवर जालो. ह्या मनशाक जेजू फकत एका सुत्रान बरो करता आनी ताची बरी जाल्ली कूड ताका मनशा मदी आजी जावन जेजूए सोंपेपण दिता. हो मनीस कोडान पडलेलो देखून ताका देवाक बजूंक मेळो नासले. तांच्या काळार कोड जाल्ल्या मनशांनी देव मंदिरांत भितर चोरूंक जायनासले. ते तांकां मेळे म्हूण समजताले. मेळे म्हळ्यार दट्टी न्हय देवा अनक्लीन. आनी देखून ती मेळी जाल्ली देखून तांणी पयस तान बोबाड घालूंक जाय आसली. हांव मेळो मेळो मनीस हे तरेन सुगडी ताचे सोरचिल्ली पयस रावताली. गुडी कोणाक ताचें आयकूंक येना जाल्यार तांची आंगावली पडून तो लोक ताका ओडकूंक जाय आसलो. देखून ताणें आपली आंगावली पिजूंक जाय आसली. तांणी आपले केंस सोडूंक जाय आसले. आनी तरी हे असले उणेपण घेवन तांकां जिवचें पडटालें. आनी ही तांची परिस्थिती पळयनूच कोणूच तांकां देव मंदिरांत घेनासलो. तांणी देवाक बसूंक जायनासलें. आनी तरी तांच्या काळजाचे ओत्रेक देवाक सांगूंक लेगून ताका आडवाल्ली. आनी जेजू ह्या मनशाक ह्या कोडकाराक नितळ करता. शुभवर्तमान आमकां सांगता जेजून ताचेर हात दवरलो आनी ताका बरो केलो. ताची कूड जर कुसून ताचे मास जर झोडटाले जेजू ताका नव्यान आकारता. जेजू ताका बरो करता आनी जेजू ताका म्हणटा वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय. देव मंदिराची राखण करपी याज्ञिक आनी हांकां तुजें नवें जाल्लें आंग पळोवन तांकां देवाची पदवी देवाचें आजीरपण तुजें सगळें आसा हें पळोवन खात्री करून दी. आनी मोयसेसान सांगलां तें दान भेटोवन हे तरेन होय बी कोडान पडलेलो मनीस भायर आयल्लो मनीस न्हय तोय देवाच्या आपुरबायेचो. आनी जेजू ताकाय देवाच्या गोपांत येवंक आदार करता. हो मनीस ताका भायर आयल्लो देखून मनशांकूय तो जोड जाल्लो. मनशांय ताका लागीं घेनासली. ताची गरजी ताका पयस करताली आनी हाका लागून ताचे काळीज बी दुखवले. कित्याक एक मोगाची आपुरबायेची वेंग एक आपुरबायेचें उतर ताका एक आपुरबायेन कोण दवरतलो आदार दितलो ताका चाकूंक सोयग नासलो. आनी हाका लागून तो जेजू लागीं मागतानाच म्हणटा तुका खुशी आसल्या. कित्याक तो जाणो आसलो आपणे मनशां सोरचें लागीं घेवंक जायनासले. आनी जेजू म्हणटा वय म्हाका खुशी आसा. जेजू थांबता. जेजू ताचे हात दवरता. म्हाका खुशी आसाच न्हय तूं म्हजे सारकेलो म्हज्यान तुजे हात दवरूं येता. आनी जेजू ताचेर हात दवरता. देवाची पदवी ताचे सगळे देंवता. जेजू ताचे पासत उलयता मागणें करता आनी तो बरो जाता. ताची दुखवलेली भावडां जेजू परतून भिकयता आनी ताकाय मनशांचो मोग आनी आपुरबाय मेळून ताका पुरतो करता. पयले वाचपांत मागीर पावलो आपूण कसो गायड जाल्लो हाची खबर सांगता. ताचो घाय म्हळ्यार नसायेचो घाय. तो दुसऱ्यांक जी कोण जेजूचे बरेपण अणभवताले आनी जियेताली तांची तो नसाय करता. तांकां पिडा पीड दिता. पूण जेन्ना ताचेंच काळीज जेजून उगडले आनी ताच्या गायड जाल्ल्या मनान आनी ताच्या सैमाक जेजून पेकोवणी दिली ही जाली ताच्या जिवितान व्हडली पेकोवणी. आनी हिची खबर तो उपरांत दुसऱ्यांक खोरकटूंक गेला. जेजू जाता ताच्या जिवितांत एक नवो बरवासो नवें जिवीत आनी पेकोवणीचो देवाच्या मोगाचो सांगो. बाबा भयणीनो जें कितें आमी आयकलां त्या दीन घडलां तेंच न्हय आज लेगून जेजू ह्यो घडण्यो घडयत आसा.
हम ये सागर रहता हूँ तेरना भजन फ्रांसिस शबीर आका मन ताचे सोबे हम ची कार जाऊं कुडू कानी भुक्ती दाकूं तो ही भी आमका जेजू चे हाथिया इ देवा चे पेकूनी हम चे सोबे आजीर करूं आणि कितलीच जाणा हंगासर येऊन एक पेकूनी घेऊन गेल्या भाग्यवंत फ्रांसिस शावेरा बोरवी देवान आपली आजी कोण आमचे बेरीन पावयला जे कितें देवान भाग्यवंत फ्रांसिस शावेरा बिलीन बोरवी केला ती आम्ही दुसऱ्यांक करूंक जाय आणि जेन्ना आम्ही अशी पेकोवपी जातले हांव तेन्ना जेजूचो भाव आमचे भुरगीं चालू उरतलो आमी कितें करचें काय कोट जाल्ले मनशांक दुसऱ्यांनी भायर आयली आमी भावरांक आमी दुसऱ्यांक भायर रावचे न्हय आमचे मदें कुडें आज ते भाशेन कोट जाल्ली ना जाय कित्याक आज वखदां जायतीं सुदरलेलीं आसात पूण जायत्यांक आमच्या मदल्यान एड्स जाल्ले आसात आनी आमी तांकां लागीं लेगून सोदूंक सोदिना आमी तांचें नांव तोंडा लेगून घेवंक सोदिना तांकांय बी आमच्या मोगाची आनी आपुरबायेची गरज आमी ताका हात लायली म्हूण आमकां एड्स जावचें ना पूण तांचे गाय व्हांवतात आनी आमचे गाय उक्ते आसात तेन्ना लागत जाल्यार ही गुडी पीठ आमकां येतली पूण तांकां हात लायलो म्हूण आमी पिडी म्हूण जायना आमी तांचे सोबी आपुरबायेची जावया आनी आमची आपुरबाय वरवीं तांचे सोबी तांची दुखोलोली भावना आमी पिकोवया गोडी साहेब आमचे मदीं दुर्बोड आसा दुर्बोड तांचे लागीं दुडू नात म्हूण गोडी दुर्बोड तांची तांकां सांबाळटलो वो तांचो मोग करतलो कोण ना म्हूण असल्या सभेन आमच्या लागीं जर कितें जाता तांकां करूंक आमी करुया इतुरेन तांच्या गरजांक पावतांव तेन्ना आमी तांची दूख घेवं केल्या तांचे कोस्ट आमी लोक करतल्या जायतीं जाणां गुडी कश्टवतात आनी तांचे सभेन जायतो वावरूय बी चलता पूण तांचे कश्ट उणें जायनात तांचे पासून आमी त्याग करुया तांचे पासून आमी मागुया आमच्या मागण्या वरवीं देव जर आपली कृपा तांकां दिता आनी तांचे कश्ट देव जर दुसऱ्यांच्या बरेपणा पासून वावुरता तांच्या कश्टांतल्यान दुसऱ्यांक पिकोवणी मेळूं दी आनी आमी जर अशे धाकट्यो धाकट्यो वस्तू करतल्या आमीच पिकोवपी जाल्या जेजून दुसऱ्यांक पिकयले भाग्यवंत फ्रांसिस शावेरा पिकयले आनी आज लेगीत तो पिकयता आनी होच जेजू जाणें आमकांय वेगवेगळे तरेन वेगवेगळ्या वेळार पिकयल्यान तुये विधीर येवन आपणाक मोडटा हेतुरेन आमचे मोडलेल्यो कुडी पिकोवंक आनी नव्यो करूंक हे जेजू सगळे आमकांच घालून आमकां सुपूर्ण आपले आपुरबायेन मुरमूण आमी मागूया सगळ्या बेगी रावया देव आमकां पावता आनी आमकां बेकोडी दिता हे देवाचेर विस्वास दवरून आमची मागणी देवा फुडें आतां आमी घालूया आमच्या उत्मीक तशेंच देसा प्रांतीक फुडाऱ्यांनी दयाळ जाल्ले पोरचे सोवे खुस्को दाखोवन तांचे गावे बांदूंक तांकां पवित्र आत्म्याचे उदारपण दी म्हूण बापा लागी मागुया जाणट्यांची पिडेस्तांची अपानगुळांची आनी असल्या दुसऱ्यांची निगा घेवंक वॉयस नर्शी घोरची आनी दुसरीं बी कितली खुशीन आनी मोगान वावुरतात तांचेर सगळ्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागतां बापा
लोकनीक जिवितांत आनी शेजाराच्या जिवितांत आपलेपणाक आनी गोर समाजाक लागून जायते गावे ती एकामेकाक घालतात. आमी सोगलीं बऱ्या मना आनी बऱ्या काळजान वावरून आमच्या जिवितांतल्यान जेजो कोरगोटूंक तुजो आदार मागतां बापा. कुटुंबाची शेगुणांनी वाड करूंक आनी कुटुंबाच्या आडकोळींनी उजवाड घालूंक फिरगोजेच्या जावन दोन प्रांतांच्या मळार जायतीं वावुरतात. तांचेर सगळ्यांचेर तुजो पवित्र आत्मो पाठय बापा. मोगाड बापा, किरकोळ आमची मागणी आमी जपड्यांत उरल्या, कोनवाडेन आमच्या मागण्यांक कान दिया, घायाळ जाल्ली आमची सैमा पेकय, आनी जशें तुवें दुसऱ्या सभेक बरें केलें तशेंच बरें करूंक आमकां शिकय. तेच क्रिस्ता आमच्या सुनिया पोती. आमेन. मोचांनी तुमचें बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानता दसलें जाल्यार प्रमाण म्हाका. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुझ्या मनाक भेटूंक फरमायलाय ती पवित्र धणी मोबाळेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोळ्या काळजाक मानच्या, तुज्या आज्ञा सदांच पाळूंक आनी दुसऱ्यांक पिकोवणीची हातयारां जावंक तुजे कृपेचें बोट दी. हे आमी मागता तुज्या बुधा जेजूचे नावी. सर्वेस्पूर तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पोपेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळ्यांनी सर्व धर आम्ही तुका दिन वासून पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रिती तुवें मनशाक ग्रोथ सोडली, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दुयेन ताका सोडयले. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबा तुजी तर महिमा वाखाणटा.
तांचे संगती आमचे धड विडू आम्ही तुझी स्तुती गायता सगळ्या पवित्र फळांची सो तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आम्ही विचारूया आणि आमच्या हात चढूया आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सुसुगेचे आदी ताणी उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणे ओ तुम्ही समेस्त घेया आणि खया ही माझी कूड तुमचे बसो समोर तुझी तेच पोरी जेवण जातोच ताणी कावच घेतली तुका नव्याक दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस्त घेयात आणि आतले घेयात ही माझ्या रक्ताची कावस नव्या आणि सासनीक कराराचे हे रगत आतकांचे भक्षणे मेळच्या तुमचे बसत आणि समेस्त मनशां बसत ते वाडवतले हे माझ्या उगडा सांगतात भावार्थाचो गुट पोर गुट होया सोम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समोरून ताऊ तुझे पुनर्जीवन पोर आम्ही परगोटाऊ तुझ्या येण्यात आम्ही अत्रेता बाबा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपुरी उपास करता आणि जिविता चोंडो आणि सुडगुणची काल तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जे चिकूड आनी रगत शिवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर तांकां आणि तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आम्ही मागता आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिचो पती बागीबोन जुझे बागीबोन धर्मदूता बागीबोन फ्रांसीस शावियर आणि सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुझी महिमा गावोंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर ह्या जेजू बोरवी ह्या जेजू सांगाता ह्या जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एक पोडा सर्व पदवेदार बापा सर्वंदुरांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजू आमच्या सुडमंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणी शिकवले प्रार्थ दीर्घ नामी बरोबर म्हणूया
आमचे उदार काकृती जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दुर्द धडपडे तुमका शांती दवरता म्हजी शांती तुमका दिता आमचे पातकांचे न्हय पण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजमूत चलयता सासनाच्या सासना सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सभे प्रतिमोगान एकामेकाक शांती दिली. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमचे पाप धुतो. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमचे पाप धुतो. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमका शांती दी. सुमिया जेजु क्रिस्ता तुजे कुडान येवकूत आमचे मेदाव ही आमचे जोडटी आनी कांय सरीर आसा पूण चेच काकृतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडी भलायकी आनी उपरती. ही देवाची शेडी हो तुजी हो जेजू जाणे दुसऱ्यांक पिकयली आनी आज लेगून तो आमकां पिकयता. ताणें आपणाकूच आमचे पासत मोडून दिला आमची मोडलेली कुडी आपले सभे पोगीत करू ताका शिवून तयार जाल्या ती आम्ही सुभाग. सगळीं बसया. आमकां सगळ्यांक जेजूक शिवूंक मेळटले. बसलेली आसा ताणी दोनी वाटेन कुंभ्या घेवंक वेचे एकेच वाटेन लूट करची न्हय. वाय वी ग्रेटली एप्रिशिएट the presence of members of other faiths at this mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic dharman jane bautismacho sanskar getla fakat tanik skunyav o jesuk shiyok fude yevche. Catholic dharma made jane bautisma sanskar getlele ahe तानेच क्रिस प्रसाद स्वीकारले. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए. Thank you.
ह्या वेळार जेजू आमच्या कायजांत आयलो तर आमचे दोळे दाबून जेजूक ओगेपणी दिनवासूया. सर्व पोपिदार देवांच्या दुयाळ बाबा जेजूच्या कुडी रोगताचे संस्कारण भाटो दिवून तुवें आमकां संतोशान भरले. तुजे मोगाचे विंगेतली आनी आमच्या बाबा भयणाच्या एकवटांतली वेगळी सुरूंक केदीच आमकां धीर म्हूण नाका. उपकार आमी मागता आमचे सुमिया जेजूचे नापी. सगळीं बसुया. आयज भागीवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो तिसरो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसा हे परी 7:15, 8:15 मिसाची मांडवळ माकाजिणेची फिरगोजकारां करतली आनी उपरांत 9:30, 10:30 आनी 8:30 फ्रेंच भाशेन मीस आसतले. 4:15 फामिली आनी दुयेंती पासत मीस आसतले. 5:15 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्या बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन 5:30 ते 11 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचून येतात. बाजिलिकेच्या आल्तारचे सांतिस्म साक्रमांता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रुप 6:00 ते 5:00 थांबून आसतना मागणें करीत आसात. तुमच्यानूय तांतून वांटो घेवन येतात. सेवा धर्माची पुस्तिका आमचे आनी इंग्लीश भाशे मिसा आदी व मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या वॉलंटियर्सा कडसून घेवन येतात. तशेंच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकाराचेर आदारलेलो तेसाचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा. फुलां भेटूंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत व हेल्प डेस्कार येवची. ब्रेस्तारा दीस 8 नोव्हेंबर 10:30 मीस आसची ना पूण अंतर धर्मीक मेळावो इंटर रिलिजियस मिटींग आसतली आनी त्या उपरांत 12:30 मीस आसतले. सगळ्यांक ह्या मेळाव्याक आमंत्रण आसा. आमचे पासत मिसाची भेट समारोपल्या फादर आल्फ्रेड वास हांकां आमी दिनवासतां. तशेंच गायनाची मांडवळ करतल्या रिया आनी तांच्या वांगड्यांक आमी रेतुराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. सगळे बी रावया. सर्वे स्पोर्ट तुमचे सोपे आसू. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचे आपलो आशीर्वाद घालूं. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर चालूया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजे काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचे नांव आनी सरवणीची बरी खबर भरगटोवंक देसा देसांनी तूं गेलो आनी तुजो जीव सोडून मेलो. ह्या पासत बापान तुका सोदता मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूट लेगून घुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापा दिनवासतां आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोदी मागता. जोणिकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मागतात तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोदता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवी पवित्र आत्म्या सवे बापा वाकांटा. आमेन. वचुनियात एकामेकाक पिकोणी दिवपी
जेजूचे शीस कशे जीवंक तुमकां धाडटा. देवाचें वळखा.